ये आत्म्या बापाच्या गायनाचो अंक M2 पेज 152 M2 पेज 152. बापाची अनेक पुताची अनेक पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सोनिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग अनेक पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं अशें मंगळ बामणांव आयच्या मीस पिटयलां देवाक सायबिणी कारकां भेटोवन एट्रियल रेपेलो आमच्या भावाच्या इंतेसावन देवान ताचेर सुद्दां आपलो आशिर्वाद घालून ताच्या फॅमिलीचेरूय सुद्दां आपलो आशिर्वाद घालून आनी सगळ्या पिढी शिडेंतली ताका आनी ताच्या फॅमिलीक निवारूंक राखूंक ह्या मिसान मागुया. त्याच बरोबर बामणो एपिफानियो बारेटो हे आमच्या भावाक देवान बरी भलायकी भाव करूंक आनी पिढींतलो ताका बेगीनूच मेकळो करूंक केद भशेन ह्या मिसांत आमी मागुया जेन्ना तो बरो ना हॉस्पिटलान आसा. आनी सगळ्या आमच्या गांवच्या भावा भयणीक जे कोण पिडींत आसात बोल्लिकीत आसात तांचोय देवान इलाज करूंक ह्या मिसांत आमी मागुया. त्याच भशेन फाटल्या दिसांनी जी आमची गांवची भाव भयणां सोंपून गेल्यात तांकांय देवान सुर्गीचो विसू सुवस्थाय शांती भाव करून आमी मागुया. आनी काही दिसांनी ह्या पिडे रोगाक लागून आख्या संवसारांची सुबार भाव भयणां सोंसतात जी सोंपून गेल्यांत तांची देवान सगळ्यांची काकलूत करून सोंपून गेल्यात तांकां सुर्गीचें राज जे कोण बोलिंगीत आसा तांकां बेगीनूच इलाज आनी जी कोण आकांतान भिरांतीन आसात तांकांय देवान सगळ्या आकांतांतली मेकळी करूंक आमी मागुया. आयज पवित्र आत्म्यांचो येण्याचो आयतार पास्कांच्यो 50 दिसांचो पवित्र काळ हे परबे वरवीं सोंपनायेक पावता आनी फाल्यांसून वर्साचो सादो काळ सुरू जाता. हे दोबाजीक परबेचे संभ्रमणेक आमचो विशय पवित्र आत्मो घेयात. पवित्र आत्मो आमकां पवित्र करता, आमचे अस्कतायेन बोळ जाता, आपल्या साथ देण्यानी आमचे जिवीत गुणेज करता. आयचे हे दोबाजीक परबेन पवित्र आत्म्याचे देणे आमकां फावो कर म्हूण मागतना ताच्या आदारान आमच्या पवित्र सभेच्या बरेपणाक हे साथ देण्यांचो वापर करून हे मिसाचे बेटेक आमचे खातीर मागुया. आनी फावत मनान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवंक
आमच्या सगळ्या पातकांचो उगडस करून देवा लागीं खालतिकायेन आमी बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पवित्र देवा आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजो नियम चालून सांगता. मनास चिंतून तोंडान विचारून वायट घालून आनी कळे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो हो अपराध. ह्या पासून बेगीन सदांचांक वार मोरे सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्तांच्या जिविताक पावूं. सुर्गी आणि शांती त्याच्या संसारी सर्वेस्परा देवा सुगीच्या राया सोजपविदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका निमस्ता. तुझ्या स्तोत्र बाबा सोड आम्ही तुका वंदना. सोमिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या श्लेषता सोमिया देवा देवाची शेळी हो संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तू बाबाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक तू पवित्र आत्म्यासकती देवा बाबाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ताक एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या सोर पदवीदार बापा आयच्या दिसाच्या कपाजीक समारंभा वरवीं सर्व देशां आनी लोकां मदें विस्तारले तुजे हळशीक तूं पवित्र करताय. शेकांचे रितमेचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुभामपणान ओत आनी जें काम जीव वर्तमानाचे परगोडणेचे सुरवातेक तुवें अजापांनी घडोवन हाडलां तेंच दोळेरपणी आमच्याय काळार पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भावार्थ्या उद्देशी फुडें व्हर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमियात शब्दा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सस्तांचे सस्तान. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. 50व्या दिसाचे पोरबे सोमोय ती सगळीं एके सुवातेर जोमलोलीं आसतना अवचीत झोमझोमीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती परक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मोळबा खाला आसलोल्या दर एका राष्ट्राची भक्तिवंत मनशां जेरुसल्याक वस्तेक आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जोण एकल्याची भास ती उलयतात तें आयकूंक सगळीं घुसपलीं. थोडा कोण आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो,
हीं उलयतात तीं सगळीं गालिलियकारां न्हय, पार्थी, मेदी आनी एलामीत, मेजोपोतामियांतलीं, जुदेयांतलीं आनी कापादोसियांतलीं लोक न्हय, पोंतुसांत आनी आसियेंत, फ्रिजियेंत आनी पांफिलियेंत, इजिप्तांत आनी सिरेना लागीं आसलोल्या लिबियेच्या प्रांतांतलीं न्हय, रोमादावन आयिल्ले बेटणार, जुदेव तशेंच नवशीस, क्रेतकार आनी आरबी आमी सोमेस्त देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां तीं आमच्या खाशा भासांनी परगोडटात म्हूण आयकता हांव. देवाचें उतर हें, देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. आनी एकदां म्हणया, तुझ्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कोर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हडतो, कितलीं विचित्र तुजीं कर्तुत्वां सर्वेस्परा. तुज्या रोचनाची प्रितूम उपोट बोल्ल्या. जबाब, तुझ्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. तूं तोंड मात दाप तीं घाबरतात. तूं प्राण मात सोड तीं मरून धुळीन पोतोतात. पूण तुजो स्वास सोडची जाल्यार तीं रोचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें कोत्तात. आमचो जबाब, तुझ्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. सर्वेस्पराक मोहिमा सदांकाल. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तुत्वांनी संतोश मेळूं. जसो सर्वेस्परा सोवें आसा म्हजो संतोश, तशें ही म्हजीं उतरां ताका संतोश दिवं. आमचो जबाब, तुझ्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कोर. आमी सगळीं तेच आत्म्या सभेन पवित्र स्नान घेतलां. बागेवन पालोवन कोरीतकारांक बरयलेले चिटी वेली वाचो. भाव भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या बळा विणे जेजू स्वामी अशें कोणाकूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळी आत्मीक देणी आसात पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो पूण एकाच सुम्याच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळीं कामां पूण सगल्या सगळे कोत्ता तो देव एकूच. सगल्याच्या फायद्या पासत जण एकल्यान एक भाशेन आत्मो दिलोलो दिश्टीक पडटा. खरेंच जशी कूड एक पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे हुस्को जावनूय एक कूड पडटा. तसोच क्रिस्त. जशें आमी जुदेव आनी गिरेक, गुलाम आनी स्वादी सगळे एकाच आत्म्या सवें पवित्र स्नान घेवन एक कूट जाल्या आनी आमी सोमेस्तांक एक आत्मो पिवंक दिला. देवाचें उतोरें. उदकाराक उबी रावया. देवूने बावार्थांची काळसां भर. तुज्या मोगाच्या उज्यान आमची काळसां लासून दी.
सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुवाळा परमुळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोन्या. जेजू पुनर्जीवन जालो तेच सांजे म्हणजे सातोळेच्या पयल्या दिसा शीस सोमळले आसले थंयची दारां जुदेवांचे गिरांतीन बंद करून दवरलेली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सुम्याक पळोवन ते कुशार जाले. नव्यान जेजून ताका म्हणलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें तांचेर सुवास सोडलो आनी तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात. सांजची पातकां तुमी भोगशिशात ती तांकां भोगसतली आनी जांची पातकां तुमी भोगशिना जाशात ती तांकां भोगसूंची नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. अशा मगाळ भावंडो, आयज आमी पवित्र आत्म्याची परब समोरुंता आनी ही पवित्र आत्म्याची परब समोरुंबून हो पास्काचो काळ आमी सोंपयता. भावंडो, पवित्र आत्म्याची परब समोरुंबतना आनीक एक व्हडली वस्त आमच्या मनांत येता, तें म्हणजे आयच्या दिसा इग्रोज मात जल्माक येता. इग्रोज मात जल्माक येवप म्हणजे जेन्ना जेजून आपल्या शिश्यांक सांगलें, वचात त्या संवसाराक बरी खबर परगूट करात, अशें नवी पवित्र स्थान दियात. जायत्यो शिकवण्यो जेजून आपल्या शिश्यांक शिकयल्यो, पूण ह्यो शिश्यांच्याच भितर उरल्यो. जेन्ना जेजू येले उपरांत ते भियेले आनी सगळें सांबाळले भाशेन ते निराशी जाले. जेन्ना जेजू शिवून जालो तांकां परत घोटाय आयली तांकां बळयोन. पूण ताच्या उपरांत 40 दीस सुमार जेजू तांच्या सांगाताक रावलो, जियेलो आनीक तांचो पवार घोट करलो. तांकां थीर ताणें केले. ह्याय वेळार तांकां घोटाय मेळ्ळी. पूण तरी आसतना ही घोटाय तांकां पुरो न्हू जायली. भायर वचूंक सवी माजार व्हडान जेजूची बरी खबर परगट करून शुभ वर्तमान परगटोवंक देवाचें राज परगटोवंक. पूण जेन्ना ह्याच्या दिसा पवित्र आत्मो शिसांचेर येता, ह्या दिसा ते बळान भरतात, गोठायेन भरतात, तांची भिरांत पयस जाता. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता हाचे पयलीं 2 वाचप, कोण भाशेन शीस भिरांतीन जुदेवांच्या भिरांतीन दारां बंद करून ते भितर आसले. ते भायर सरून नासले, मागणी करतले. आनी त्या वेळार पवित्र आत्मा येता उज्याच्या रुपान, उज्याची जिबो कसो तांचेर येतात. तेन्ना ते बळान पडटात, घोट जातात. आनी ह्या वेळार ते भायर सरतात. भिरांत गेली, दारां धांपलीं ती उक्तें करतात, भायर सरतात. पाविणो, एक आमी पळयता पवित्र आत्मो शिसांचेर देंवलो तेन्ना तांचे सांगाताक सायबीण आसली. आमच्या जिवितांत सुद्दांच सायबिणीक आमी मान भोवमान दिता. पवित्र आत्मा पूर्णपरी आमचे सवय आसता. सायबिणीक पयस करून पवित्र आत्मा आमचे सवय येना. पवित्र आत्मा आमचे सवय येतलो जाल्यार सायबीण माय वांगडा आमी एकचारान आसूंक जाय. शीस सायबीण माय वांगडा आसले, सायबीण तांची सवय आसली, आतां एकठांय मागणी करताले. सायबीण मागीर सुद्दांच मान भोवमान दिवन सांगाताक आमी दवरूंक आमी वावरूंक जाय. दुसरे वटेन जेन्ना पवित्र आत्मा तांचेर येता, भिरांत तांची पयस सरता आनी कितें घडटा तें म्हणजे त्या 8 भासो उलोवंक लागतात, स्पिकींग इन टंग्स. ह्यो भासो शिजून तांचे भितर रिगयल्यो आनी ताका कारण आसलें. बेश्ट्यो सारक्यो भासो उलोवंक लागले अशें न्हय, पूण ताका कारण आसलें. जेरुसलेमांत पास्काचे परबेक सुमार जाणां आसपास शिपडलेलीं मनशां जुदेवांची पयसुल्या गांवांत आसलीं,
ती त्या दिसांनी आपल्या गांवघरां आसतालीं आनी थंयसर थोडेशे दीस रावतालीं आनी एक चाल तांची आसली. देखूनच जेरुसलेमांत जुदे मनशां लोक पयसुल्या गांवांची येतलीं तिकांडांचें जे आसलें ते त्या दिसांनी थंयसर आसलें. आनी जेन्ना ही मनशां भायल्या गांवांत दुसऱ्या गांवांत रावतले म्हणटच तांची भासूय वेगळी जाली. दुसरे भाशेन ती उलोवंक लागली आपले गांवचे भाशेन जे कडेन तांची ठिकाण करतात त्या भाशेन. आनी जेन्ना ती थंयसर आसली शीस भायर सरले दारामती करून त्यो 8वे भासो उलोवंक लागली. ती भासो तांच्यो भासो एक गांवांनी जुदे लोक जे येतालो तांच्यो भासो. आनी देखूनच जे कितें शीस उलयतात ते समजतात ही भास आमची. आनी फकत ते उलयताले कितें वांगडी न्हय फकत देवाची तोखणाय करताले जेजूची तोखणाय करताले देवाक मान भोवमान दिताले आनी कोण भाशेन जेजूचो प्रोत्साह तांकां फरमायलो करून तेच ते करताले. आनी हो संदेश हो सगलो जुदेव लोक ते दुसऱ्या गांवांनी जे येतालो थंयसर आसलो जेरुसलेमांत ते समजतात मानून घेतात आपणायतात आनी दुसऱ्या गांवांत व्हरतात. जेन्ना परत ते आपल्या गांवांत वेतले ठिकाणाचो थंयसर हो संदेश घेवन दुसरे कडेन वतात. आनी शीस ह्या दिसाक साकून व्हडान नेटान उर्बेन जेजूची खबर पुरगुटीत ते संवसाराक वतात. ही ग्रोस्मात चोरमाक येता ही ग्रोस्मात सुरू जाता. देखून बायबल न्हू आयचे पुर्बेक सदांच एक मान भोवमान आसा. हीच पवित्र आत्म्याची बरोवप जेन्ना आयज आमी मानयतना ज्या पवित्र आत्म्यान आपल्या शिसांक जेजूच्या शिसांक पवित्र आत्मे वरवीं सवार देणी तांकां मेळ्ळी. खोटाय उद तेच प्रभू जाणवाय आनी केर वस्तू तांकां ह्यो मेळ्ळ्यो. हेच देणी आमी क्रिस्तांच्या दिसाक आमकां पावतात. आनी जेन्ना पवित्र आत्मा आमचे भितर आमी जिवत उरता हीच देणी आमचे भितर सदांच येता. हीच देणी भाव भयणो आमी घेवन आमी जेजूचे बरे शीस जावन आनीक जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान शिसा भाशेन उर्बेन नेटान व्हडान आमी परगटूंक आयच्या मिसाचो आदार दवरतल्याक आमी मागुया. उबी रावया. सद्वंतान देवाक सोद पुरविदार बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनार आनी जेजू क्रिस्ताक कशें ऐकले सुदार आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी समावलो आंखोर बरयतान चलमलो होस पथकाल आनी कोसुसरे ताका खुर्सार जोडलो आनी ताका दिलो. तो मेल्ल्या पोटे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्या पोटची उंचलो स्वर्गात चोरलो सोदपुरविदार देवा बाबाच्या उजव्याक पोचला. थंयच्यान जिवेंची आनी मेल्यांची मंजुरी करून घेतलो. सत्वंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकताल पातकाचे भोगसणे कुडीचे जीवन पावन सासुची जिवीत आमेन. आमच्यो गोरसो ह्या वेळार मागण्यांतल्यान देवा मुखार आमी उबारुया. आमची पवित्र सोबे पासून फ्रांसीस आमच्या बाब साहेबान आनी पवित्र सोबेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या बोलान चलून आमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी वाडोवंक सगळो आदार दिवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी मनशां पासून आमच्या सरकारी मनशांनी पोरचेची सेवा करूंक गरीबाचें जिवीत हॉलो करूंक आनी गोजेवंतांक सदांच आनी किरीत भाशेन कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून सोंसतेल्यांक तांणी आदार दिवंक
तांची मोना उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या पुण्याची मागणी सोमेस्तां पासत देवाची भोक्ती फकत ओंठांनी करिना जावंक देस्ते सायबिणीच्या फिरगोसकारांनी आनी हेर सोमेस्तांनी पूण प्रिती सेवेच्या कोन्यांनी नवो समाज आमी बांदून हाडूंक देवा लागीं मागुया. ह्यो आमच्यो गोरसो मागण्यांतल्यान तुजे मुखार आमी दवरल्यान दोन त्यो मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमची पोळे वर्तना गायनाचो अंक C2 पेज 28. C2 पेज 28. मोशानीक तुमचें बलिदान सर्प विधार देवा बाबाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमगे कुडीच्या गांवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. भो मोगाळ बाबा, तुज्या पुताचे पासावणे पोरमणे ताणें शिकयल्लें सगलें सत पवित्र आत्मे वरवीं आमकां उगडापें जालें आनी त्या योजनाचो घोट आमी दिसान दीस उदीक उडकून तातूंत फावो ते पोरी वांटो घेवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची खाळसा उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर्ब खाळी आमी तुका वाखाणूंक पावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटावन तुजी आपणायलेली भुरगीं जावच्याक तुवें दोळ्याळपणान आपयलीं तांचेर आयच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्याक पाठयलोय आनी जसो पास्काचो घोट सुपूर्णायक पावयलोय. आयच्या दिसा पवित्र आत्म्याक सगळ्या पोरसांक एका खऱ्या देवाची ओळख दिली आनीक एकाच भावार्थ उचारूंक मनशाचे वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो. हे बरी तुजी पवित्र सभा जल्माक आयली देखून पास्कांच्या संतसाचे नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Tuja voiva
खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सांगती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सुसून विचारनी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, ओ तुमी सोमेस कियात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर तुमची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कांस घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस कियात आनी कांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनीक सासणीक कोराराचे हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनीक सोमेस मनशा बसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडसाक करात. Pavartazo good purgatoria. Gesù vero, Gesù ci consola, Gesù non mi abandona. Gesù vero, Gesù ci consola, Gesù non mi abandona. बाबा, जेजूच्या मोरणाचो आनीक पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनीक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनीक जेजूची कूड आनीक रगत शिवतले आम्हा समजतान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवन बाबा, फिलीप नरी आमच्या विस्मांग आनीक सगळ्या योद्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान तूं वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची कागृत कर. तांकां आनीक तुजे इश्टागतींत मेळिल्ल्या सुमेस्तान तुजे पोडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरे देवाची माई संगती बागीवन धरून दिता आनीक सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व विदार बाबा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणांचे सस्तान आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसवटो इग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची गोंयांत उचितांव तुजी आमची पातकां बगोस आनीक आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सोबसके आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनीक आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बोरमोशन उतरयता. तर आमकां तुजे उद्दार काकुदेन सर्व पातकांतली सुटोय आनीक सर्व आघातांतली वटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनीक तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनीक रासभोट चलयताय सस्तांचे सस्तान सोम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची कमत कर.
देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडलेले आमची कामत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. हे देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडले शेळीच्या शेवणाक आपल्यान ती आमी सगळीं सुवागी. सुम्या तुमचे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या जेजू ये कायनाचो अंक D38 पेज 68 D38 पेज 68. Prayer of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजात रावून ये. आमच्या काळजात रावून ये. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजात रावून ये. आमच्या आमचे मोदे बिरात करचे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजात रावून ये. आमच्या काळजात रावून ये. प्रार्थना. बापा सगळ्या देण्याच्या दातारा तुझे पवित्र सुबेक सुरगींच्या देण्यांनी तुवें भरल्याय तर तुवें दिल्याय ती खूर्प सांबाळ आनी आमी आतांच घेतिल्ल्या आत्मीक प्रसंगा वरवीं पवित्र आत्म दिसान दीस अदीक आमकां आपले आदीन घेवन आमच्या काळजांनी आपले मोगाचें रात चलोवंक आनी सोडवणीचो फळ आमची जिणेंत वाडोवंक हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सदा आसूं. सर्वपिदार देव बापानीक पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. भयणो आमची दिनवास आयची पवित्र मेसाची पेट समोरुमंग आदार सहकार सगळ्या वाटेनी खेळल्यांक आनी किबीत रावंक आपलो तेंको आदार दिल्ल्यांकूय आमी खेळ भशेन दिनवासता. पवित्र आत्मा म्हजेर देवला कायनाचो अंक M5 पेज 154 M5 पेज 154.